हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल सपना अँड साची व्लॉग. आता तुम्ही म्हणटले कितले सपना आता हे तू वूल यूज करता ते रेड कलर हाडला ते, पण आम्ही जोपर्यंत सोंपना न्हू तोपर्यंत तेजे DIY येत रावतले. तुम्ही फक्त पळयात. तुमचे सुद्धा तुम्ही जर इन्वेस्ट केले न्हू असले उलय जर तुमचे जर पयशे असे वेस्ट करपा दिवपाना. आम्ही फूल यूज करूया तेजे. पळय अशे रिंग घेतले. इयरिंग आसा आनी ते हेजे आसा. आमी आटी पेंटिंगेक बी यूज करता एम्ब्रॉयडरी न्हू ती ती हे जाल्ली पाड जाल्ली म्हाजी. सो हांवें ती तेका अशें हे वूल ते रॅप केलें. तेज्या पयलीं हांवें दुसरें वूल केल्ले पयल्ले दिसता ब्लू कलर. आतां हांवें हो बी कपडो तुमी वळखात आसता. हो बी आमी पयलीं एका DIYान यूज केल्लो आसा. आतां पळय ह्या DIYान यूज करता ह्या बॉक्साक आमी अशें हो फूल कपडो रॅप करून घेतली प्रॉपर वेन. हे पळया असो आतां आनी मेथड पळया असो फोल्ड करून. आनी हेका न्ही सगळ्याक हांवें हॉट ग्लू यूज केला. हॉट ग्लू इज द बेस्ट ऑप्शन. कित्याक भितर न्ही काम बरें फटाफट आनी इजी जाता. फक्त न्ही हॉट ग्लून काम करतना न्हू मातशें सांबाळून करात, कित्याक तर ते हातीक लागपाचे चान्सीस खूब आहा. कित्याक तो म्हाकाय लागला चडको सद्याला. तेका लागून भुरग्यां कडेन बी मातशें पातयो नाकात. हॉट ग्लू मातशें सांबाळून वापरात. आनी हे पळय अशें न्ही रॅप केल्या. तेजे मेजरमेंट बी सांगा सारकें कितें ना. सो हे आतां हांवें दाखयलां न्ही तुमचे बॉक्स केदे आसतले ते एज पर दॅट तुमची मेजरमेंट आसतली. सो आतां जसो व्हिडिओ हांवें दाखयला न्हू तशें जर तुमी फॉलो केले न्ही जाल्यार हांवें जे म्हणजे म्हाजो जो रिजल्ट आसा सेम तुमचो रिजल्ट येतलो. पळयात ते वूल हांव अशें रोल करता आनी मदीं हांवें तें बांदून घेतलां. आतां ते आतां गुलाब म्हाका आवडोंक ना तितके, सो ते हांवें काडले आनी आतां हे लायतले हांवें पळया. म्हणजे ते सकयल हांवें जे बिस्टिनीचे अर्दे अर्दे कुडके करून लायल्या न्हू रिलाचे ते हायड जाले पळय. आनी एक पर्ल लायलो. अजुनूय कमी कमी दिसता म्हण आतां हे बेली अशें हांव वयर सोडटले. पळयात अशें असले बेलीचे लटकन हांव 4 लायतले. 2 हे सायडीन आनी 2 ते सायडीन. पळया सगळें न्हू काम केलां ते सगळे हॉट ग्लूवाच्या हेल्पानूच केल्ले आसा हांवें. हे पळया अशें आतां हे सिल्वर गोल्डन ही प्लेट दिसता न्हू ती हांवें बाजारासून विकती हाडलेली आसा. आनी हो गणपती न्ही पत्रिका येतात न्ही आमकां लग्नाच्यो, त्या पत्रिके वयलो हो गणपती काडला हांवें. आनी तो आतां आमी हांगा मदीं लावया असो. आनी तेजेरूय मातशें अशें म्हणजे उक्ते उक्ते दिसता न्हू. सो हे हाफ पर्ल बीड्स आसा म्हाजे कडेन ते हांव हॉट ग्लूच्या हेल्पान लायतले. गणपतीच्या सकयलूय अशें लायतले. सो थंय मातसो दिसोंक तो एट्रॅक्टीव दिसतलो. आनी चारूय सायडीनूय लायल्या पळय बॉक्सा. आनी हे नॅट आसा ते अशें हेजी नॉट बांदतले हांव बो टायप. आनी तेका मदीं एक पर्ल लायतले. आनी हो असो आमचो फायनल लूक आसा पळय रेडी आसा आमच्या एंगेजमेंट प्लांटर म्हणा गिफ्ट बॉक्स म्हणा कितें म्हणा. व्हिडिओ आवडलो लायक शेअर आनी कमेंट करा. तशेंच चॅनलार न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायबूय करात. परत एका नव्या व्हिडिओन मेळ्ळ्यार थँक्यू.